Santosaच्या उल्हासाने सोमरोबोया सगळी आमी दिसो आयचो आनंदाचो सदां देवा मायचो Alleluia, Alleluia, Mari porconduia. Alleluia, Alleluia, Mari porconduia. Alleluia, Alleluia, Mari porconduia. Alleluia, Alleluia, Mari porconduia. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, तुमकां सगल्यांक देवाच्या कृपेन आनी मोगान बोललो दीस आवडेता. हो जावन आसा कुशालकायेचो दीस तुमकां सगल्यांक, कित्याक आयज जावन आसा फेस्ताचो दीस. ह्या कुशालकायेच्या उमाल्यांनी बरोवन ह्या मिसाच्या बलिदानाक सुरवात आमी दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भयणी मावांदो, आयज आमचे आस्कारेन मेर्सेस सायबिणीची दोबाजीक परब समोरुमूंक 9 दिसांची ओत्मीक तयारी केल्या उपरांत आयज कुशालकायेच्या भावनांनी बरोवन भावार्थाची समजोरणी करूंक ह्या मिसांत वांटो घेता. आंकवार मारिया पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आनी बोलान भरून देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेली आनीक एक व्हड मिशनरी ती जाली. आमकां आमच्या पवित्र स्नाना सोमुयार फावो जाल्लो पवित्र आत्मो तिसरो जोण पवित्र त्रित्वेचो हो ओलकून घेवंक दर दिसा आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत आनी समाजांत मारये भाशेन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांत मिशनरी कशीं जेजूच्या सोडवणेची आमी गोवाय जावंक ह्या मिसांत भोक्तीन वांटो घेवन देवाच्या कृपा आमकां मागुया. आतां सायकलीं सुरवातेची उतरां आमच्या मनान धरून इल्लोसो वेळ घेवया आनी फावो ती तयारी करुया ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक. पातकांची दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणया. हांव पातकीम सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनांचे दोन आनी तोंडां उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदां सांकवार मारे सगल्या देरिवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Good.
तुया जेन्ना आमी हे मीस सिल्लेच्या बाबा भयणां खातीर आमी भेटयता खेरीत भाशेन ह्या गांवच्या लोकां पासत आंकवार मारीच्या मजूतीन देवाचो आशिर्वाद मागुया. ह्या पॅन्डेमीक टायमार सगळीं आमची बाबा भयणां सुरक्षीत आसूंक तांकां सगल्यांक बरी भलायकी आनी कुटुंबान शांती आनी मोग आसूंक खेरीत भाशेन ह्या आमच्या लोकां खातीर आमी मागुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कोडी आत्म्यांची भलायकी दी आनी बागयो नित्य आंकवार मारेचे विनोनीन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडूय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचो. म्हज्या इश्टाक एक गीत गायता. तो आपल्या दाका मोळ्याचो मोग करता. ह्या मोगा विशीं म्हजें गीत. एक बोव पिकाळ दोंगरार म्हज्या इश्टाचो एक दाका मोळो आसलो. ताणें तो खणलो आनी गुंडे बा काडून नितोळ केलो आनी थंय उत्तम दाखवेली लायल्यो. तांचे मदें ताणें एक मिनार बांदलो आनी थंय एक कोलंबी तयार केली. ताका दाखो जातल्यो म्हूण तो आशेन रावतालो पूण जाल्यो त्यो रानवट दाखो. तर आतां जेरुसालेमांत रावतल्यानो आनी जुदाच्या मनशानो म्हजे आनी म्हज्या दाका मोळ्या मदें न्हीद करात म्हूण मागता. म्हज्या दाका मोळ्याक आनी कितें म्हज्यान करूंक जातलें आनी तें हांव करिनासतना रावलां. तो म्हाका दाखो दितलो म्हूण रावतालो. तर ताणें म्हाका रानवट दाखो कित्याक म्हूण दिल्यो. बरें आतां म्हज्या दाका मोळ्याक हांव कितें करूंक वेता तें सांगता. हांव ताचो आडो मोडटलो आनी ताका खावन नाच करतलीं. तो माडोवचे खातीर ताची दुर्गा मोडून उडयतलो आनी सगळीं तो पांयां तळा माडयतलीं. तो भेंडी नासतना आनी कोणी नासतना हांव तो पाड जावंक सोदतालो आनी थंय जिरकुटां जातलीं आनी कांटे खुंटे वयर सरतले. कुपांनी ताचेर पावस घालिना जावं हांव तांकां हुकूम घालतलो. पळय इस्रायलाच्या गोरण्यान होच तो दोलबारांचो सर्वेस्पोराचो दाका मोळो आनी जुदाची मनशां म्हळ्यार ताच्या आपुरबायेचें झाड. तो नितीक रावतलो. मेळ्ळें विखरायलेलें रगत प्रामाणीकपणान रावतलो. मेल्ले फकत हुयेली बोबो. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. जबाबा गीत आमी घेवया. T49 पेज 224. Sorbe
दोन दुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. ते जल्मले आसतना ताणें जेजू कडेन विचारलें, सुम्या, आतां इस्रायल राष्ट्राची राजवटी तूं नव्यान स्थापून दितलोय, तो वेळ पावलो काय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपल्या अधिकारान नेमलेलो काल आनी घडयो जाणा जावंक तुमकां पडलेलें ना, पूण तुमचे देवून येतलो त्या पवित्र आत्म्याचें बळ तुमी घेतल्यात आनी जेरुजल्यांत, आख्या जुदेयांत आनी समारियांत आनी संवसाराच्या शिमापुऱ्यांत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. हे सांगले उपरांत ते पळयतात थंयच आसतना जेजूक देवान वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताज्या दोळ्या मुखावेलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावनूच आसले. आवचीत धवी वस्त्रां घालून दोग दादले ताजे कुशीक उबे जाले. ताणें म्हणलें, गालियाकारांनो, तुमी अशें स्वर्गार नदर लावनूच कितें उबे आसात? तुमचे मदलो देवान वयर उबारून व्हेला तोच जेजू. तुमी स्वर्गार वेताना पळयलो तोच परतो येतलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वर उपकार. उद्गाराक सगळे उबे रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. तो नाजारेताक आयलो, थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवय पोरमोणे सोनवारा दिसा तो देवस्थानांत गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इजायस प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिल्लें आनी पुस्तकाचो कवळो उसयतना अशें बरयलेलें आसा ती सुवात ताका मेळ्ळी. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला, गरिबांक बरी खबर दिवंक, कैद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराच्या उपकाराचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तकाचो कवळो रेवडून आनी तो सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या समेस्ताचे दोळे ताचेर लायलोले आसले. तेन्ना ताणें तांकां सांगूंक सुरू केलें, हें शास्त्र लिखीत आज तुमच्या कानार पडटाच पाळोवन आयलें. आनी सगळीं ताका शबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सोदतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून ओजाप जातालीं.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वखाणे तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणांनो, जरी तर हें पॅन्डेमीक नासलें जाल्यार हें आयज कपेल बरोन वताल्लें भितर भायर. पूण पॅन्डेमिकाक लागून सगळीं आमी घरा आसाव ही दुखीची गजाल. पूण दुसऱ्या वाटेन देवाचो गूट देव जाणा आनी देवाची येवजण आमी पाळूंक जाय. अशें आसता तरी आमी निराशी जावचें न्हय. मिसाक भाग घेवंक मेळना कपेलान, पूण देवान आमकां गिन्यान दिलां, इंटेलिजन्स दिलां आनी ताकाच लागून आमचे कडेन टॅक्नॉलॉजी आसा. एटलिस्ट वी आर एबल टू सी ऑनलायन ऑर ऑन टी व्ही. देवाक आर्गां दिवया. आयज कुशलकायेचो दीस न्हयच तुमकां सिल्लेच्या बाबा भयणांक पूण आमकांय. कित्याक आयज ओतुंबऱ्याच्या चवथेर सिल्लेची बाबा भयणां मेर्सेस सायबिणीचें फेस्त कोत्ता आनी आख्ख्या संवसाराक फ्रांसिस्कन पाद्री माद्री भाव आयज आमच्या स्थापनाराचो दीस सेंट फ्रांसीस ऑफ असिसी हाचो उगडास करून आयज आमी फेस्त कोत्ता. म्हणटच तुमकांय कुशालकाय आनी आमकांय कुशालकाय. सो वी आर हॅप्पी. दीस डे इज ब्युटिफूल. ह्या फेस्ता दिसा जेजू आमकां कितें सांगता तें पळोवया. जेजू तोरणाटो देवस्थानांत गेलो आनी कवळलो द स्क्रोल ओपन करून वाचूंक लागलो आनी कांय बरी माणकुली उतरां ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरलीं. लूक चॅप्टर 4 वर्स 18. लूक चॅप्टर 4 वर्स 18 अशें म्हणटा, सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. The Spirit of the Lord is on me and He has anointed me. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक आनी कुड्ड्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक. आठवो शेंकडो ते 15व्या शेंकड्या मेरेन ही सुमार 500 वर्सां युरोपाक जायतें घडलें. दीज वर द टायम्स ऑफ क्रुसेड्स. आमी आयकून जाणाव आफ्रिकाच्या लोकांक धरून गुलाम कशे युरोपाक हाडले म्हणून आमी हिस्ट्री वाचल्या, इतिहास वाचला, टीव्हीर पळयलां. पूण कितलीं जाणां जाणांत युरोपाची क्रिस्तांवां भोव करून स्पेन बार्सेलोना म्हणटा थंयसर आसलेलीं, सूद फ्रांस सावथ ऑफ फ्रांस थंयसर आसलेलीं, सावथ ऑफ इटली थंयसर आसलेलीं. ह्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणांक धरून गुलाम कशे नॉर्थ आफ्रिकाक वताले हे मोहीर. सुमार 500 वर्सां क्रिश्चन स्लेव्स वर टेकन फ्रॉम युरोप टू नॉर्थ आफ्रिका. वता आसतना हो जो क्रिस्तांव लोक पळय आसलो गुलाम जालोलो, गुलाम जावन बोटीन नॉर्थ आफ्रिकाक वता आसतना ही क्रिस्ती बाबा भयणां सजमतात देवान आमकां सांडली म्हूण. बावार्थांचो आल्लो बिरान भितर सरली, धर्म ती सोडूंक सोदतालीं, देवाक ती सोडूंक सोदतालीं. दीज वर ट्रबल टायम्स. जायत्या फावटी आमी चिंताव हें पॅन्डेमीक येवन आमचेर कुरीस येयला आनी त्रास येयल्या, दूख येयला. बट इफ यू रीड द हिस्ट्री ऑफ लास्ट 2000 years, the people of past 2000 years suffered more than we do. म्हणून हजारांनी क्रिस्तांवां बोटींक घालून कोयदी कशे गुलाम कशे नॉर्थ आफ्रिकाक वताले. कितल्या दिसांची वाट आनी हे कोयदी कशे गुलाम कशे वता आसतना तांचो बावार्थ आल्लो. जेजू म्हणटा पवित्र आत्मो म्हजेर आसा आनी म्हाका अभिशेक केला दुसऱ्यांक, गरजेवंतांक, त्रासान प्रॉब्लेमांक सांपडलेल्यांक बरी खबर दिवंक. आनी होच पवित्र आत्मो इन 1218 ह्या वर्सा एका तोरणाट्याचेर येता.
जाचें नांव जावन आसा पिटर नोलास्को. हो तरणाटो पळयता ही क्रिस्तवां जी आतां गुलाम पळय जाल्यां तांचो बाबाट आल्ला. ती देवाक विसरूंक सोदतात, पवित्र सभेक विसरूंक सोदतात, बायबलाक विसरूंक सोदतात. तांचो प्रश्न जरी तो देव आमचो इतलो मोग करता जाल्यार हाव डीड वी टर्न अप एज स्लेव्स? आमकां गुलामपण कित्याक? अशें आमकां केन्ना भोगता? जरी तर दुसरीं क्रिस्तांवां पवित्र सभा सोडून वेता, वो देवाक मानिना, साक्रामेंतान वांटो घेयना, देवाचें उतर वाचिना, डू वी गेट डिस्टर्ब्ड? डू वी फील कन्सर्न फॉर देयर फेथ? पिटर नोलास्को बरो डिस्टर्ब जालो. पिटर नोलास्को म्हणटा इतलो लोक आमची क्रिस्ती बाबा भयणां वेतात, देवाचेर विसर घालतात, दे वर टोटली डिस्टर्ब. हो पवित्र आत्मो पिटर नोलास्करचेर येता आनी हो पिटर नोलास्को म्हणटा आय मस्ट डू समथींग फॉर दीस पीपल. आय मस्ट डू समथींग फॉर दीस पीपल. कितलीं जाणां जें पिटर नोलास्कोन पळय केलां तीं आयज करीत? कितलीं जाणां? मेर्से सायबीन म्हणून तुमी पाचातात. वो तोकटो, वो टायटल सायबीन मागीर कसो आयलो? मातशें बंद करता तूं. अंडरस्टूड. मेर्से सायबीन सेकंड वेटिकन कावन्सील ही पवित्र सभेची कावन्सील मिटींग पळय आसली, दुसरी जाले उपरांत वो टायटल चेंज जाता. बिफोर 1960 सायबीन मायचो तोकटो जावन आसलो आवर लेडी ऑफ रॅन्सम. तुमी ही मुर्ती सायबीन मायची पळयतात, हांगासर आसा, वयरूय आसा. सायबीन मायच्या हातान बाळोक जेजू आसा. पूण पयलो मुर्ती बिफोर 1960 इफ यू वॉच, सायबीन मायच्या हातान 2 पोटल्यो आसताल्यो, 2 पोटल्यो, आनी दुसऱ्या हातान एक बेंतीन आसतालें. कसल्यो त्यो पोटल्यो? दुडवांच्यो. कित्याक ते दुडू? कित्याक 12-18 वर्सां सायबीन माय 3 मनशांक दिश्टी पडटा. एपरिशन ऑफ मदर मेरी. पयले म्हणटा ते पिटर नोलास्को, ताचो आनी एकलो इश्ट आसलो रायमुंडो, आनी त्या टायमार त्या बार्सेलोनाचो राजा किंग जेम्स द फर्स्ट. ह्या तिगाय मनशांक सायबीन माय दिश्टी पडटा आनी म्हणटा एक संस्था घडून हाडा, एक ऑर्द घडून हाडा. कसली ऑर्ती? ऑर दे बेआता मारिया दे मेर्चे दे रेडेम्पशनिस काप्टिवोरुम, लॅटीन भाशेन ऑर्डर ऑफ मेर्सिडेरियन्स. हांचो वावर कितें? हांचो वावर आपली जी गिरेस्तकाय पळय आसा, आपली भाटां बेसां पळय आसा ती इकून दिवपाची आनी ते पयशे घेवन जी क्रिस्तांव आतां गुलाम पळय जाल्या आफ्रिकाक वतात तांकां सोडोवपाचें. सो दे वर पेईंग रॅन्सम टू द मुस्लीम पीपल टू सेट द क्रिश्चियन्स फ्री. पण पयलो तोकटो सायबीन मायचो आवर लेडी ऑफ रॅन्सम. पयशे दी आनी क्रिस्तवांक सुटका दी. देवाचो पवित्र आत्मो मोजेर आसा. जुलुमांक सांपडलेल्यांक पोरगुटूंक बरी खबर, टू फ्री देम फ्रॉम द स्लेवरी. मागीर वेटिकन सभा, सेकंड वेटिकन कावन्सील जाल्या उपरांत तोकटो चेंज जाता. आयज आमी तिका म्हणटा मेर्से सायबीन or our lady of mercies, or Spanish भाषेन Nuestra Señora de la Merced. प्रिय भाव भयणींनो, ह्या संस्थेचो एक स्पेशल गुण आसा. आमी मोटवाशी 3 बासावण्यो करतात. पयली वा दुसरी वा तिसरी म्हणटा ती दुर्बलकायची बासावणी, वाव पॉवर्टी. निर्मलपणाची बसावणी, वाव सलबसी, कॉन्सक्रेटेड सलबसी. आनी आमच्या वडिलांक मान रेस्पेद दिवन तांच्या उतराकाल चलोवंक वाव ओबिडियन्स.
सगळे मोटवाशी ह्यो 3 बसावण्यो करतात. पूण ही संस्था जी 13व्या शेकड्यान घडून आयलेली, ही संस्था 4थी बसावणी कोत्ताली, 4th वाव. आनी कसलो तो 4थो वाव बसावणी जावन आसा, गरज पडल्यार दुसऱ्या क्रिस्तावांचो बावाट सांबाळूंक गरज पडल्यार आमी आमचो जीव दिवंक जाय. We need to die if necessary in order to save the faith of those Christians who are taken as slaves. आजकाल कितलीं जाणां रेडी आसात दुसऱ्याचो बाबाट गेलो, धर्म सोडलो, देवाचेर विसर घाल्लो, बायबल सोडलो, पवित्र सभा सोडली, कोणाक पडला? वाय वी शूड बी बॉदर्ड? पूण हो खेरीत उलो आमच्या सिल्लेच्या बाबा भयणांक. Know your history, know your patroness, and imitate the faith. Imitate the faith. Peter Nolasco, Raimundo, or King Raza James, सगळी गिरेस्तां एकठांय करता, ह्या क्रिस्तावांक सोडून हाडटा आनी हॉस्पिटलांत तांची वर्द सुरू जाता. थंयसर तांचो परामर्श करता, थंयसर. आनी ह्या सगळ्या लोकांक सोडून हाडूंक दे रेज फंड्स. वी रेज फंड्स टू पुट अप अ बिल्डींग, नो? बिल्डींग करूंक, तेणे टोर्नामेंट करूंक, प्रोग्राम करूंक आमी फंड्स रेज करता. पूण ही पांयशी वर्सां फ्रॉम 8th century टिल द 15th century लोक फंड्स रेज करताले ह्या क्रिस्तावांक सोडून हाडूंक. आनी गरज पडल्यार आपली बाटा बेसां विकून, भांगार पयशे सगळे विचून ते पयशे दिवन तांकां सोडून हाडटालीं. ती एकामेकाची सोयरी लागोना, रक्तान कांय कनेक्शन ना, ती काजन्स शेजारी जायना. दे वर स्ट्रेंजर्स बट दे वर क्रिश्चियन्स, फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट. प्रेदिच्या भावण्यांनो, आमचे हालींच पाद्री पियोचे फेस्त जालां, नोयना जावन फेस्त जावन 2 दीस विसो घेतलो म्हणून घरा गेलो. आनी घरा म्हजी शेजान आसा एक जाणटी 70+, बरी मोगाळ उलोवंक सदांच म्हजी खबर घेता. आनी ह्या वस्तुरेक म्हणलें, तुमचो टायम, आदलो टायम बरे भाशेन गेलो, आमचो टायम भिरांकूळ टायम. आतां संवसार बरो ना, संवसार आल्ला ह्या पॅन्डमिकाक लागून. ही वस्तू आयकली आनी भितर गेली. दुसरे दिसा येवन म्हाका सांगता, जाणा मरे, आमचो टायम तितलो बरो नासलो, आमी गरीब आसलीं, रातची केन्नाय पादिशेर जावन उपाशी न्हिदतालीं, दुडू नासले. वी हॅड हार्ड टायम. पूण आमच्या लागीं देव आसलो, आमच्या लागीं देव आसलो. आतां लोकांक कडेन जायतो दुडू आसा पूण देव ना, जायते दुडू आसा. And today the world has proved that money cannot save us, power, position cannot save us. सगळीं भियेल्या. ही पॅन्डमिक येवन जावं गिरेस्त जावं गरीब सगळीं एकाच फंडान वेतात. दुडू आसा पूण देव ना. आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलां, सोर्बेस्पोर देव म्हणटा इस्रायल पोरजेक, हांवें एक बरो दाका मोळो लायलो आनी ह्या दाका मोळ्याक सायडीक सगळें बरें फेन्सींग केलें, एक मिनार, एक टावर बांदलो सुपरवायज करूंक, सगळें बरें केलें. कांटे काडलीं, जिरकुटां काडलीं, माती क्लियर केली, बरी दाखवेल लायली. पूण फावो तो टायम येयल्या उपरांत, मोळ्यान गेल्या उपरांत सगळीं रानवटी दाका, वायल्ड ग्रेप्स, रानवट दाखो. वेर आर द गुड ग्रेप्स? And सोर्बेस्पोर देव म्हणटा, what more can I do for my vineyard? What more can I do? मोज्यान आनी कितें करूंक जाता? जाता तितलें हांवें सगळें केलें. The same thing Jesus is also asking us. What more could I do for you? हांव देव जावन, हांव दोनी जावन, हांव राजाचो राजा जावन ह्या संवसारान आयलो, तुमच्या भाशेन मनीस जालो, तुमकां लागून कुर्सार मेलो
हांवें कसलेंच पातक करूंक ना, तोरी आसतना तुमचें पातक म्हजेर घेवन हांव कुर्सार मेलो, तो कुरीस तुमकां फावो. What more could I do? Jesus did everything that was possible that he could do. जाल्यार जेजू म्हणटा, इतलें करून तोरी हो संवसार म्हाका कित्याक मानून घेयना. इतलें करून हो लोक, forget about people of other religion, आमचोच क्रिस्ती लोक म्हजो सारको लागशिलान कित्याक पाटलाव करिना. In fact, this pandemic has lots of positives. So far, Christianity had become entertainment Christianity. No? बोकरून आमच्या गोंयांत नोदोरमारात एंटरटेनमेंट क्रिस्टियनिटी, फेस्तां, काजरां, पाटयो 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 पाटयो. Now I think during pandemic we have a real Christianity, real following and understanding of spirituality, real following and understanding of the word of God. There are lots of positives in this pandemic. जेजू आज आमकां विचारता, पिटर नोलास्कोक हांवें अभिशेक केलो गोरजीवंताक पावूंक. हांवें तुमकांय बावतिजमा वरवीं अभिशेक केल्या. वी आर ऑल्सो एनॉयंटेड विथ द सॅक्रमेंट ऑफ बॅप्टिजम टू डू वॉट पिटर नोलास्को डीड. आनी आंकवार मारिया आपलें दिसणें, आपलें आसणें आमकां दिता दाखोवंक, बाबा तुमी क्रिस्तांवां, बाबा तुमी म्हज्या पुताचे शीस, तुमी आपोस्तोल, तुमकां पवित्र आत्मो दिला. वॉट आर यू डुईंग? वॉट आर यू डुईंग? जायते फावटी आमच्या सोर भोंवती एक कम्फर्ट झोन म्हणना. कम्फर्ट झोन म्हणजे हांवें म्हजें मागणें केलें, मिसाक गेलो, तेस केलो, जालें. दीस इज अ कम्फर्ट झोन. ह्या कम्फर्ट झोना भायर वचोंक आगे म्हजे माय आमकां टायम ना, आमकां आळसाय येता, आमकां मोन ना, आमी सॅक्रिफीस त्याग करूंक सोदिना. गोमटेन जेजूचो खुरीस घालूंक सोंपें. तूं भांगराचो घाल, डायमंडाचो घाल, पूण तो खुरीस उबारून जेजूचो पाटलाव करूंक सोंपें न्हय. पिटर नोलास्को ही मेर्सेस सायबीण आमकां दिवच्या आदीं तो आपलें सगलें विकता. कित्याक ही रिमेंबर्स द वर्ड्स ऑफ द गॉस्पल इन मॅथ्यू. जेजू म्हणटा, स्टोर अप युअर ट्रेजर्स इन हेवन. तुमचें दान, मोन, तुमची गिरेस्तकाय स्वर्गाराचेर आसूंक जाय, ह्या संवसारान न्हय. सो ही गिव्स अप एवरीथींग, and with that money he liberates the Christians. जायते फावटी हांव म्हणटा, पयस राबून कुर्साचो उमाक घेवंक एकदम बरें दिसता. जेजू तूं कुर्सार आसाय, वेरी गुड, थँक्यू, यू लूक नायस. लागीं येना काय, तो कुरीस म्हज्या जिवितान दिना काय, म्हाका त्या कुर्सार मानना काय. नो, फ्रॉम फार इट इज ब्युटिफुल टू किस द क्रॉस, but to follow, to embrace the cross and to reach out to others. जायती म्हजी इश्टां मित्रांक कोविड जावन, हे कोरोना वायरस जावन घरांत ती क्वॉरंटायन जालीं आनी सफर जालीं. आनी थोड्यांनी म्हाका फोन केलो, मॅसेज केली, म्हणटा, फादर म्हाका कोविड जाला, दुयेंस जालां. पूण ह्या कोविडा हो कोरोना वायरसावून ओदीक दुयेंस म्हणटा तें समाज. कोण म्हाका लागीं घेयना, कोण म्हज्या खोबरेक येयना, कोण म्हाका नुस्तें वो भाजी वो कितें जेवणाक कांय कोण हाडून दिना. भायर सरोत जाल्यार रोखडीं जोनेलां दारां बंद करून भितर धांवतात. This is not a Christian attitude. This is not a Christian spirituality. We have to be cautious, precaution घेवंक जाय. पूण उगडास जर आमी क्रिस्तांवां, आमी जेजूची बाबा भयणां, आयज आमचें फेस्त आमी कोत्ताव बाग्योन फ्रांसीस आसिसाचें. 12व्या शेंकड्यान 13व्या शेंकड्यान ह्यो खबरो आमी कोत्ताव. तेन्ना आतां पॅन्डेमीक जाला ते भाशेन तेन्ना पॅन्डेमीक आसलें खोटकाराचें पॅन्डेमीक, लेप्रसी. खोटकार, लेपर्स वर ट्रीटेड द वे वी ट्रीट
द पॅन्डेमीक ऑर कोवीड एफेक्टेड पीपल. एक कोडकार वसत जाल्यार तो बेल घेवन वयतालो, अरे बाबा हांव येता तूं लागीं येनाका म्हणून बेल वाजोवन वेतालो, कोणूच लागीं वचनासलो. फामील पासून सोडून घालताली. असल्या कोडकाराक आसिसीचो भाग्योन फ्रांसीस वेता, वेंग मारता, किस घेता, जिविताची बदलणी जाता. जेजू पासून बायबलान कसलें दुयेंसान हात लायता बरो करता. तो आमच्या भाशेन क्वॉरंटीन जावन भितर रावना, जेजू भितर रावता रावना. जरी तो जेजू भितर रावल्लो जाल्यार कितलीं जाणां मरून वेतालीं. देर वुडंट हॅव बीन मिरेकल्स. Yes, we need to take precaution. We have to be careful. We have to follow all the advices. But we must not forget our humanity. We must not forget our humanity. Bhagyon Paulu आपल्या चिठीन बरयता 1 Corinthians chapter 10 verse 6. 1 Corinthians chapter 10 verse 6. थंयसर बरयता, जे इस्रायल पोरजेक पळय घडला तें आमकांय घडटलें. जे इस्रायल पोरजेक पळय घडला तें आमकांय घडटलें. इट इज अ वॉर्निंग फॉर अस. एके भाशेन देवान आमचो दाका मोडलो, बऱ्यो बऱ्यो ग्रेप्स जाताल्यो तो काडून उडयलो, आमकां पॅन्डेमीक दिलें. आनी असल्या सिट्युएशनार वातावरणान भाग्योन पावलो आपल्या दुसऱ्या चिठीन बरयता 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Christians are called to be different. We are a royal priesthood chosen by God. हे आमी विसरता. We are not like other people in this world. We are supposed to be different. Apostles and disciples of Christ, माखलेले पवित्र आत्म्यान. म्हणटच आमची उतरां, आमची वागणूक दुसरी जावंक जाय, संवसार दाखयता तशें न्हू. वी आर नॉट कॉल्ड टू बी एंटरटेनमेंट क्रिश्चियन्स. वी आर कॉल्ड टू बी विटनेसीस ऑफ द गॉस्पल. भाग्योन पेद्रू म्हणटा, फर्स्ट लेटर ऑफ सेंट पीटर चॅप्टर 2 verse 9. माय डियर, you are a follower of Christ. You are a different human being. प्रतीच्या भोवणेनो, मेर्से सायबीन म्हणून जाय त्याण्यांनी आयकलां. बट वॉट इज दीस रियल मेर्से सायबीन? पीपल डू नॉट नो. आयज आमी मेर्से सायबिणीची परब करता आसतना, फेस्त करता आसतना उगडास दोचो. सायबीण मायन पिटर नॉलोस्काक एक कार्य दिलां, एक कार्य. त्या टायमार तें कार्य जावन आसलें गुलामांत आसलेलीं क्रिस्तांवां तांकां सोडून हाडून तांचो बावाट तीर करूंक. बट नाव द टायटल हॅज चेंज्ड फ्रॉम आवर लेडी ऑफ रॅन्सम टू आवर लेडी ऑफ मर्सी. मेर्शे सायबीण म्हणजे आतां गोरजेवंतांक सांपडलेल्यांक पावोवंक. This is a special duty and invitation of the people of Silli. Your call is to reach out to those who are suffering, who are in bondage. जावं भुरग्यांचें गुलामपण, whatever, अनाथ भुरगीं जावं, एब्यूज जालेलीं भुरगीं जावं, आयज काल कितल्यो रेप केसी जातात. जावं एक लोग्नीक जिवितान एक वस्तोरी एके भाशेन लोग्नीक जिवीत गुलामपणाचें जिवीत जालां. वो एका दादल्याक कांय कारणाक लागून गुलामपणाचें जिवीत जालां. ह्या पॅन्डेमीक टायमार कितल्या जाणांची शिरवीस वचोन गरजे वतांक ती सांपडल्यांत. These are hard times and terrible times. But every tragedy is an opportunity for us Christians to reach out. To reach out. देवान दिल्लो वेळ हो जे आमी सगळे आयकता शिंगता पवित्र सभेन इगोजेन, जे सगळे आमी वाचता देवाच्या उतरान हे वेव्हारान घालून प्रॅक्टीस करूंक, इट्स अ गोल्डन ऑपॉर्च्युनिटी टू रीच आउट. आमी सगळीं आमी विचारुया, डीड आय रीच आउट टू अदर्स इन नीड ड्युरींग दीस पॅन्डेमीक? दुसऱ्यांचो हुस्को आसा म्हाका? दुसऱ्यांक पावल्या, कितें तरी चॅरिटी हांवें केला, आदार दिला, हुस्को दाखयला? हांव म्हज्या घरान बसलां, टीवी ऑन, मोबायल ऑन. हाऊ डीड आय पास माय टायम? विथ टीवी, मोबायल? और डीड आय गो आउट एज अ क्रिश्चन टू रीच आउट? जरी तर पीटर नॉलास्को, रायमुंड आनी किंग जेम्स ह्या टायमार आसलेले जाल्यार सगळे आपले पयशे एकठांय करून
लोकांक सगल्यांक बराबर घेवन फंड्स रेज करूंक गरजेवंतांक ते पावतले आसले. फेस्तां परबो येता वयता पूण जो संदेश आमकां मेळटा तो आमी विसरचो न्हय. टुडे वी नीड टू टेक द फोर्थ वाव. चवथी बासावणी भोव करून ह्या गांवच्या बाबू भयणांनी चवथी बासावणी म्हणजे गरजेवंतांक पावूंक. गरजेवंतांक पावूंक आमचें आपस्वार्थीपण, सेल्फिशनेस, आमचें आळसाय, लेझिनेस पयस करून ह्या संवसारान गरजेवंतांक पावूंक हें आमकां आपोवणें. केरीत भशेन मागुया आयच्या दिसा फेस्ता दिसा ही खूर्प आमकां फावो जावंक. देवानूय आमकां पवित्र आत्म्यान मागलेली. वी आर एनॉयंटेड, वी आर गिवन द होली स्पिरीट. ओन्ली वी हॅव टू कॉपरेट विथ द होली स्पिरीट टू रीच आउट. आमी एक पावल मारी जाल्यार पवित्र आत्मो 10 पावलां मारता, आमकां आपल्या फावरान पदवेन बोदता आनी आमी दुसरी नवी क्रिस्तांवां जावंक पावता. अशेंच करूंक मेर्शे सायबिणीचो आदार मागुया. तिच्या विनंतीन, तिच्या मजतीन आमी घट जावंक पिटर नॉलास्कोचो ताचें प्रेरण, इन्स्पिरेशन घेवन गरजेवंतांक पावूंक खतखत्यान ह्या मिसाच्या बलिदान मागुया. आमेन. सगळे आमी उबी रावन आमचो बाबार्थ आमी विचारुया. सत मानता देवाक Odpowiadar Bapa, Sargan Pytamicia Rusnara, ani Jezu Krista Czeklia Sputam Czasumia. To powitatnia vormi gorbes olo, Ankar Maritain Zanmolo, Pospilate Kalkanik Kususle, Takakusa Zulo, Tomelo Antakani Kipilo, Tomele Moden Diolo, Tisridisa Melenat Lodge Gonzalo, Sargat Solo, Sorpodvidar Deva Bapacha Uzviak Bosna. Trindian dziwiani melencie mun sobie korągiatolo. Sotmantam powitatmia. Katolik powiedz sobie, Bóg tańco iktar, patkańczym boksoni, kuliczeń dziwon pon, sasnańczym dziwit. Amen. या कुशलकायेच्या दिसा आमकांय कुरपा आनी गोठाय मेळूंक थोडीशींच मागणी बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या फ्रांसीक पाप सायबान बिस्मानी, यानिकांनी आनी मोठवाशांनी आपल्या हातान घेतलोले पोजेक जेजू गवायकी दिवंक ताणें आपल्या जिवितांत पवित्रत्वेचो अनुभव घेवन आपल्या उतरांतल्यान, चालींतल्यान, वागणुकेंतल्यान आनी सभाव वाटेंतल्यान आपुणूच कालती आनी ल्हान जावंक आनी हे वरवीं बऱ्या गवळ्याचे मुणगे जेजू क्रिस्ता सारकेली गोंदवाली जावंक. मेसी सायबिणीची मजतीन बापाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया. Doyar Bapa, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आहे. दोयार बापा, दोयार बापा, ती मागणी आहे. आमच्या गोंयचे सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलें चिंतचें सोडूंक दिवंक मुणगे दुडवांची आशा करिनासतना दुसऱ्याची बाटां बेसां चोरून आपल्या नांवान करिनासतना लॉंच घेवन काम करपाची आशा विसरून देव धर्मान नासतना पोजेक पिडापीट दिवची असली वायटवी चिंतना आनी चाल सोडूंक पोजेक दिलोली भास नितीन स्वतान प्रामाणीकपणान देव बिरांतेन आपलो वावर मोगान आनी सेवा चाकरेच्या मोनान करूंक मेज सायबिणीची मजती बापा लागीं तांकां कृपा आनी आदार मागुया. Doyar Bapa,
भुरग्यांची मागणी दयाळ बापा ही मागणी आमच्या दर एका कुटुंबांतल्या वडिलांनी आपल्या घरांत दर दिसा सांगाता देवाचें उतर वाचूंक नियाळ करूंक तेसाची मागणी करूंक आनी मागण्यांचो वेळ देवाक भेटोवंक आनी हे वरवीं देवाचो मोग अनुभवूंक आनी मेळो त्या देवा जिवीत आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्यां वांगडूंक आनी हे पोरी जेजूचे गोवाय जावंक मेर्से सायबिणीचे मोजोती बापाची कृपा आनी आदार तांकां मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाळ बापा ही मागणी आमच्या दर एका कुटुंबाच्या सोरभोंवती शेजार सामार रावतात. जायतीं शेजारी दुकांत पिडेंत आनी अडचणींक सांपडलेलीं आसात. एक ल्हान क्रिस्ती समुदाय कशी एकामेकाचो हुस्को धरून गरजे आकांताक आसलोल्यांक पावूंक आनी भेदभाव करिनासतना पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान बऱ्या उतरांनी आनी कज्ञांनी जेजूक गोवाय दिवंक मेर्से सायबिणीची मोजोतीन समुदायाचे वांगड्यांक बापाची कृपा आनी आदार मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाळ बापा ही मागणी जायतीं आमची भावा भयणी घरांनी हॉस्पिटलांत आजिलांत आनी ह्या सुवातेर पिडेक लागून कश्टावतात. तशींच कोरोना व्हायरसाचे पिडेक लागून निराशी जाल्यांत. हे पिडेवंत भावा भयणींक जेजून पेकोवणीचो हात लावून तांकां बरी करूंक आनी मेलोल्यांक सासणाची शांती फावो जावंक मेर्से सायबिणीची मोजोत बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्यांची मागणी दयाळ बापा ही मागणी मोगला बापा यायच्या दिसा ओ वाडो सिलींची बाबा भयणां मेर्से सायबिणीची परब करता. सायबीण माय ह्या संवसारान येवन पिटर नॉलास्कोक प्रेरण दिलें गरजे वताक पावूंक. आमकांय मोन आसा पूण आमचें काळजां उदार ना. ही आमची काळजां उदार करूंक थोडीशींच मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्या. तेतून मांडून घे म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारेच्या वेळार गीत आमी घेवया C14 पेज 34. आमची
म्हज्या मोगाल बाबणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. तुमच्या हातांतल्या बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळेक आमच्या नेमके पवित्र विचार गावाक सोयीस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान अंकवार मायतावन जोल्म घेतना तिचें अंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तोरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची बेटोवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराकाय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्वकालीन सर्वथांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो निती अंकवारी मारेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगटाव. आपल्या अंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाशने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांची संगाती आमचे थाळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा करासून पवित्र आनी सगळी तुजी रोचना तुका वाखाणटा, कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन ती तावन असमते पर्यंत तुका एक नितोल निर्मोल बेटोणी करच्याक एक खाशा पोर जातूं जमयता साय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्च घेतली, तुका 9व्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. 9व्यानी सासणी करोराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक
तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासा करात. Bałataco gud porgotuja. Jezu dziwan zala, Jezu nowia nie tonu, Jezu nowia nie tonu. बापा आमचे सोडवणी पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कोस्टा मोरनाचो ताचे आनंद बोरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी स्वर्गात सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजांनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बोलयेन आपल्या मोरनान आमकां तुजी स्टागो जोडल्या तीच बोली आतां तुजी पवित्र सोबा तुका भेटयता. तिजे तुजी दोळ्याक दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रोगतान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बोर आनी जेजू सोबे कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलोलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माय भोव भाग्योंत आंकवार मारयेच्या तुज्या भाग्योंत धर्मदुतांच्या आनी वैभवी रोगते साक्षांच्या भाग्योंत आसिसीच्या फ्रांसिस्का आनी सोमेस भक्तांच्या सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विस्वास दवरता. बापा हे बोले वरवीं आमकां तुजी स्टागत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या चाकराक फ्रांसिस्काक आमच्या भाग्योन बापाच्या आनी फिलिप नेरी आमच्या गोली बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सोमेस गौली आनी दोर मुनियारां बरोबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पोरजे सांगाती ह्या संवसारान वाटसरे तुजे पवित्र सोबेक भावार्थान आनी प्रिती मोगान थीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केलोले ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दोयन आयकून घे. कोणवाले बापा संवसारान शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दोया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणींक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतोलेल्या समेस्तांक भोव करून जी कोण कोवीड जावन मरून गेल्या मोही पासान तुज्या राज्यान घे. तुवें आमी तुजी मोहिमा बघून सासणांक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताच्या उदेशी सगल्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासणांच्या सासणां. आमेन. पिटर नॉलास्को भाशेन आमी आमकांच विसरून दुसऱ्यांचो हुस्को धरून गरजेवो तांक पावूंक जेजून शिकयलेलें प्रार्थन निर्गीण म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायक जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगस आनी आमकां कामीण पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशेन रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. समेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. जेजून परगटलें, देवान ताका अभिशेक केला गरजेवंताक बरी खबर दिवंक. तेच भाशेन जेजून पिटन ओलास्को विचून काडलो गरजेवंताक बरी खबर दिवन तांचो भावार्थ सांबाळूंक. तोच जेजू आमकांय विचून काडटा आनी आमकांय पवित्र आत्म्यान मागता गरजेवंताक पावूंक, दुसऱ्यांचो भावार्थ सांबाळूंक, ओतमे स्वर्गार व्हरूंक. ताच्या जेवणाका पयलीं तुमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितोरचे म्हाका फावना, पूण तुजे काळजांत म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोडीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस प्रसादाक गीत आमी घेवया. D24 पेज 60. Yeah.
सुभागे खुसवो अंकवार मायेचो सासणाच्या देवा बापाच्या पुताक सांबाळलेलो तो प्रार्थुया. कोणवाले बापा भाग्योंत अंकवार मारेक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां स्वर्गींच्या जेवणांत दादोशी केल्याय देखून आमी संतोश बरी जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच अंकवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडमुनाराची भक्तीपोणी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. प्रतीच्या बाबणेनो ही संदी घेता तुमकां सगल्यांक बरें फेस्त मागता. सायबीण मातशें मेर्शे सायबिणीची परब तुमकां सगल्यांक आवडेता. हे 9 दीस जायते फादर आमचे फादर येवन गेल्या, नोवेना करून गेल्या. ह्या फादरांच्या नांवान सगल्या फादरांच्या नांवान तुमच्या कपेलाच्या नांवान तुमकां सगल्यांक बरें फेस्त आवडेता. उगडास दोतचो सिल्लीच्या बाबा भयणांक चवथो वाव आसा, चवथी बसावणी म्हणजे गरजेवंतांक पावूंक, गरजेवंतांचो हुस्को स्पेशली टू सेव द्या फेथ तांचो बाबार्थ राखूंक, कित्याक आमी सगळीं स्वर्गार वचपाचीं. सो हो तुमचो कायदो आनी हे पॅन्डमीक देवान एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या. हें जें आमी स्वत मानता तें जिवितान दाखोवन दिवंक, आमच्या कोरण्यांनी दाखोवन दिवंक. हें वर्सभर मनान दवरचें. गॉड हॅज कॉल्ड यू स्पेशली टू रीच आवट टू द निडी. म्हणटच तुमकां सगल्यांक बरें फेस्त आवडेता आसतना तुमकां फ्रांसिस्कन भाव पाद्री माद्री इश्टा मित्र आहा जाल्यार सोयरींदार आसा जाल्यार तांकांय विश करा, कित्याक आयज आमचें फेस्त फिस्ट ऑफ सेंट फ्रांस ऑफ असिसी. ह्या सगल्या फ्रांसिस्कन पाद्रींक माद्रींकूय बरें फेस्त आवडेता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जेजूचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मेर्से सायबीण आमचे पासोद विनोती कर. क्रिस्तान बासलांत आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा भाग्योंत अंकवार मारेक जेजूचे मायेक आमी भोगतीन वंदिता. तिचे दोयल विनोवणेन सगल्या संकश्टांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीन आमी सदां जियेशें कर. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू वरवीं. तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभोट चलयता सासणाच्या सासणा. मेर्से सायबिणीच्या मजतीन बापाचो आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बगायात. शेवटा गीत आमी घेवया T20 पेज 212.